आयज आमी 30व्या स्तोत्राचें शिकप करुया. बरी भलायकी फावो जाल्ल्या पासत सोरेस्पराचे उपकार ह्या स्तोत्रांत आमकां पळोवंक मेळटा. म्हणजेच ह्या स्तोत्रा वरवीं दाविदाक बरी भलायकी मेवलेली आसली अशें दिसता. हें स्तोत्र दाविदाच्या घोराच्या भेटवणेच्या वेळार केल्लें आसलें. हें स्तोत्र दाविदाचे संबंदीत जायतें आमकां कितें तरी दाखोळ करता. म्हणजेच आमी कशे तरेन वाखाणणी करूंक जाय आनी कशे तरेन देवाक आर्गां भेटोवंक जाय हेंच आमकां स्तोत्र दाखयता. दाविदान कशे तरेन देवाक आर्गां भेटयलीं आनी देवाची कशी स्तुती केली हेंच आमकां ह्या स्तोत्रा वेल्यान पळोवंक मेळटा. तर आतां आमी 30व्या स्तोत्राच्या पयल्या 2 वळींनी पळोवया. सोरेस्परा, हांव तुका वाखाणटां कारण तुवें म्हाका निवारलो आनी म्हज्या दुस्मनाक म्हजेर नाचूंक दिवंक ना. सोरेस्परा, म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलो. मोगाळ भाव भयणांनो, म्हाका अशें दिसता की जसो एजिकियल दुयेंत आसलो तसो दाविदूय जायते फावटी दुयेंत आसलो आसूं येत आनी हें स्तोत्र त्याच विशीं आमकां सांगता. मोगा इश्टांनो, आमचो देव जसो तुफानाचेर अधिकार गाजयता तसो तो आमचें सगळें जिवीत पिडे पासून सांबाळटा. ताका सगळे तरेचो अधिकार आसा. आमचें दुयेंस पिडा पयस करूंक तो शकता. जर आमी ताच्या मुखार आयले, आमची मागणी ताका आमी कळयली तर तो आमकां केदींच साळिना. संवसार सोरोपर्यंत तो आमच्या सांगता आसा. मोगा इश्टांनो, जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आसलो तेन्ना जायते फावट ताका दूख सोंसचें पडलें, त्रास सोंसचे पडले आनी ताणें हें सगळें कित्याक केलें? ताणें तुज्या पासत आनी म्हज्या पासत केलें. तो काल, आयज आनी सदांकाल एकूच देव. तो केदींच बदलो ना. त्या वेळार ताणें जायतीं विजमितां केलीं. जायत्या जाणांक ताणें बरें केलें. ताची विजमितां आनी ताणें केल्लीं व्हड कामां नवो करार आमकां बरे भशेन सांगता. आनी तोच देव आयज आमच्या मदें आसा आनी आमच्या मदें तो व्हड कामां करूंक पळयता. फकत आमी ताका आमच्या जिवितांत कामां करूंक दिवंक जाय. जायते फावटी आमकां सजमना आमचो देव आमच्या पासत कितें करता तो. आमी ताका आमच्या काळजांत आजुनूय मान आनी मोहिमा दिवंक ना. आमच्या काळजांत आमी ताका आजुनूय आपोवंक ना. त्याच पासत दोनी जेजू क्रिस्त आमच्या काळजा पासून बरोच पयस आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, जो देव दाविदाच्या सांगता आसलो, जो देव पोरण्या कारणांत आपणाच्या भक्तांच्या सांगता आसलो आनी तोच देव आयज नव्या कोर्रा वरवीं तुज्या आनी म्हज्या सांगता आसा. आमी ताका जाय तोच मान दिवंक जाय आनी तेन्नाच आमचें जिवीत ताका मानता तसलें जावंक पावतलें. 30वें स्तोत्र 3री आनी 4थी वळ आमकां कितें सांगता तें पळोवया. सोरेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतल्यान वाटयलो. फोंडांत देंवतल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान तुवें घोटाय दिली. सोरेस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास दवरा आनी ताची स्तुती करात. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्या मदें बऱ्यो गजाली आसात म्हणून देव आमकां पळयता अशें न्हय. खरें पळयल्यार मनशाच्या जिवितांत एक्कूय बरी गजाल ना. मनशाचें सगळें जिवीत पातकानूच बुडोवन गेल्लें आसा. पूण देवान आमची काकूट कित्याक करची? खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, हो एक व्हड प्रस्न जावन आसा. आयज संवसारांत तुमी पळया आनी आयज तुमकांच तुमी पळया. आमच्या भितर बरे कितले गूण आसात आनी वायट कितले गूण आसात हें तुमी तपासून पळयात. बरे गूण आमकां पळोवंक मेळचे ना, पूण वायट गूण आमच्या भितर जायते आसतले. देवान आमची काकूट केली फकत आमी पातकान मरचे न्हय आनी आमचो नाश जावचो न्हय. त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. आमची काकूट करच्याक, आमकां नवें जिवीत दिवच्याक, आमकां सासणाच्या सासणांक आपणाशी दवरच्याक. त्याच पासत दोन जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत येवचें पडलें. मोगा इश्टांनो, आतां
30व्या आविसराची 5वी ओळ आमी वाचूया. ताजो क्रोध थोडोच वेळ उरता, पूण ताजें बोलेपण जिवीत बरूय तोखता. जरी दुकां गळोवन रात काडली तरी फात्या पारार संतोशान उल्हासता. मुगा इश्टानो, आमच्या बऱ्या पासत जरी सोरेस्परान आमकां शिक्षा दिली तरी ताजो आमचेर सदांकाल क्रोध आसचो ना. आयजायाच्या पुस्तकाचो 57वो आविसर आनी 16वे ओळीन कितें बरयलां तें आतां आमी वाचुया. कारण हांव सदांकाल वाद घालचो ना, सदांच रागाभरीत जावचो ना. जर हांवें तशें केल्लें आसलें तर म्हज्या मुखार मनीस नाच जावंक पावतलो आसलो. खऱ्यांनीच मोगाळ भावणानो, आपणाच्या भुरग्यांक देव कशे तरेन बुजवण दिता ती पळया. आयज आमकां देव जायतें शिकयता. आमच्या जिवितांत जायत्यो आडखळ येतात, तरी पूण तो आमकां साणिना. आमकां तो शिक्षा दिता आमचें जिवीत बरें जावचें पसत. इश्टानो, 23व्या स्तोत्राची 8वी ओळ आनी 9वी ओळ आमकां कितें सांगता हें आतां आमी पळोवया. सोरेस्परा, तुका व्हडल्यान उलो मारता. हात जोडून म्हज्या देवाची दया मागता. हांव जर मरून गेलो, हांव जर फोंडांत पावलो, तुका कसलो फायदो? तुजी वांकडणी करूंक जायत वो तुजें विस्वासपण परगटूंक जायत? मोगाळ भाव भयणो, ह्या सुवातेर जायते प्रस्न आसात. जर आमी फोंडांत गेले वो आमचो नाश जालो तर आमी देवाक वाखाणूंक शकतले? ना, आमच्यांनी देवाक वाखाणूंक जावचो ना. कारण आमचें जिवीत ताका मानता तसलें जावंक ना देखून त्याच पसत आमी फोंडांत पडूंक शकता. मोगाळ भाव भयणो, देवाक जाय आमचें जिवीत बरें आनी उत्तम जाल्लें. आनी त्याच पसत आयज ताणें हें पवित्र पुस्तक आमच्या हातांत घातलेलें आसा. जर ह्या पवित्र पुस्तकाचो फायदो आयज आमी काडलो ना तर आमी फोंडांत बेतकीर ह्या पवित्र पुस्तकाचो फायदो काडटले? ना. हें जें पुस्तक आसा तें आमचें जिवीत आमकां दाखोळ करता आनी तातूंत जें कितें बरयलां तें आमच्या जिविता पसत एकदम उत्तम आनी बरें जावन आसा. तर आतां आमी 30व्या आविसराची 10वी आनी 11वी ओळ वाचुया. सोरेस्परा, म्हजें आयक, म्हजी काकूट कर, म्हाका पाव सोरेस्परा. दुकान हांव दीस काडटलों, पूण तुज्या आदारान आतां हांव उठ्ठां आनी नाचतां. तुवें म्हाका आनंदान न्हेसयलां. मोगा इश्टानो, दाविदान खतखत्यान केल्लें मागणें देवान आयकलें आनी ताच्या दुखाचें ताणें आनंदान रुपांतर केलें. त्याच पसत आयज आमकांय देव हेंच सांगता. जरी आमी दुकान आसले तरी आमी देवाक मानता तसलें करूंक जाय. आमचें जिवीत ताका भेटोवंक जाय. आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार उगडापय करूंक जाय. तेन्नाय आमचें जिवीत आनंदान मुरगडटलें आनी त्या वेळार आमच्या काळजांत व्हड खुशालकाय येवंक पावतली. तर मोगाळ भाव भयणो, जायते फावटी आमचे संकश्टां येतात, दूख येता, पूण आमी देवा कडले बरेच पयस वेतात. जर आमी पयस गेले तर आमकां लागीं हाडपी कोणूच ना. पूण देव आमकां साणिना वो तो आमकां पयस घालिना. फकत मनीसूच देवा पासून पयस वेता. आनी जेन्ना मनीस देवा पासून पयस वेता तेन्ना ताच्या जिवितांत दूख आनी त्रास आयले बगर रावचे ना. त्याच पसत आमी देवाच्या उतराक घट धरून रावंक जाय. दुनिया जेजू क्रिस्ताचेर पूर्ण आमचो भावार्थ दवरूंक जाय आनी तेन्नाच आमचें जिवीत बरें आनी उत्तम जातलें. मोगाळ भाव भयणो, 30व्या स्तोत्रान आमी पळयलें, तर आतां आमी 31व्या स्तोत्राचें शिकप करतले. हें 31वें स्तोत्र आमकां हेंच दाखोळ करता की आमची संकश्टांतल्यान सुटका जावंक पावता. ह्या स्तोत्रांत दाविदाच्या फाटल्या जिविता संबंदी सांगलेलें आसा. तशेंच हें स्तोत्र मुखावेल्यो गजाली आमकां सांगता. इस्रायल देशाक संकश्टांतल्यान वयचें पडलें हीच गजाल आमकां हें स्तोत्र सांगता. इतलेंच न्हय तर तें आयच्या आमच्या प्रस्नां विशीं, संकश्टा विशीं आमचेशी उलयता. ह्या स्तोत्रांत जर आमी पळयलें तर आमकां
बुजवण फावो जाता आनी आमकां देवाचो आदारूय फावो जाता. तर आतां आमी 31व्या स्तोत्राची पयली ओळ वाचुया. सोरेस्परा, हांव तुका शरणाक येतां. म्हाका केदींच लोजेक घाली नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. सोरेस्परान आपणाक ताच्या नितीवंतपणा वरवीं सोडोवचे ह्या संबंदीचें हें मागणें जावन आसा. दावीद आतां जाण आसलो आपणाक सोरेस्पराचो आदार आसा आनी दुसरो आपणाक खंयचोच आदार ना. त्याच पासत हें मागणें ताणें केल्लें आसलें. पातकी मनशाचें थारोवण जावंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर पातकी मनशान सोरेस्पराच्या मुखार येवन आपणाचें पातक दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं वळखून घेवंक जाय आनी त्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. जेन्ना मनीस पातकान जियेता, गुलामपणान जियेता, सैतानाच्या चोपक्यान आसता, तेन्ना ताका देवाची येवजण वळखून येना आनी ताका केदींच देवाची वळख जावचीय ना, कारण ताचें जिवीत आजुनूय पातकान आसा देखून. पूण जेन्ना दावीद पातकान जियेलो तेन्ना दाविदाच्या जिवितांत व्हड संकश्ट आयलें. पूण दाविदान आपणाचें पातक वळखून घेतलें आनी बोगसणें मागलें आनी ताच्या उपरांत तो आपणाच्या पातकान केदींच रावलो ना. म्हणजे जें कितें ताणें पातक केलें त्या पातकान तो परत केन्नाच पडलो ना. तर मोगाळ भावणानो, आतां आमी 31व्या स्तोत्राची दुसरी आनी तिसरी ओळ वाचुया. म्हजे विनवणेक कान दी, बेगीन म्हाका सोडूंक यो. तूं म्हजें खोडप, तुजेर म्हाका रावूं दी. तूं म्हजो किल्लो, तुजे भितर म्हाका आसरो दी. खरेंच तूं म्हजें खोडप, खरेंच तूं म्हजो किल्लो. तुज्या नांवा खातीर म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय. मोगाळ भावणानो, आयज तुमचो आसरो कोण जावन आसा? तुमी कोणाचो आसरो घेतात? तुमी दाविदा प्रमाणे तुमचो देवाक किल्लो केल्लो आसा? जर तुमी आजुनूय ताका तुमचो सोडवणदार म्हूण मानूंक घेवंक ना जाल्यार आयज तुमच्यांनी ताका आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाता. सोरेस्पर देव आयज तुमचो मोग करता. त्याच पासत ताणें आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. मोगा इश्टानो, आमच्यो चाली रिती आमकां सुटका दिवंक शकनात, आमचें जिवीत बदलूंक शकनात. आमकां फकत देवाचीच गरज आसा. आयज जायते जाणांची गोवायकी तुमच्या मुखार आसतली. देवान तांकां कशे तरेन ह्या संवसारांतल्यान वेंचून काडलें आनी आयज तांच्या वरवीं देवाचें काम ह्या संवसारांत कशें जावंक पावलें हेच ते आयज आपणाची गोवायकी संवसाराक दितात. आनी ही खबर तुमकांय आसतलीच. पूण आयज तुमची गोवायकी कसली आसा? ह्या संवसारांत रावून तुमी कितें करतात? हे प्रश्न आयज तुमी तुमकांच विचारात. तर आतां 31व्या स्तोत्राची चवथी आनी पांचवी ओळ आमी वाचुया. चोरया मांडलेल्या जाळांत म्हाका पडूंक दिवं नाका. तूं एकलोच म्हजो आदार. तुज्या हातांत म्हजो ओत्मो घालतां. तुज्या भायर म्हाका सोडवण ना. सोरेस्परा, विश्वासी देवा. मोगाळ भावणानो, दावीद कशे तरेन देवाची स्तुती करता पळयात. आयज आमी अशेच तरेन देवाची स्तुती करूंक जाय आनी आमचो ओत्मो आमी ताजेच हातांत घालूंक जाय. नवो करार आमकां ह्या संबंदी कितें सांगता पळोवया. लुकाचें शुभ वर्तमान 23वो आविसर आनी 46वी ओळ. तेन्ना जेजून व्हडान बोब मारून अशें म्हटलें, ए बापा, हांव म्हजो ओत्मो तुज्या हातांत सोंपयतां. अशें उलोवन ताणें आपलो जीव सोडलो. आनी जेन्ना स्टिफनाक लोकांनी फातरायलो आनी जेन्ना तो मोरचे सुवातेर पावलो तेन्ना ताणें अशेच तरेचीं उतरां आपणाच्या तोंडांतल्यान भायर काडलेलीं आसलीं. धर्मदितांचो इतिहास 7वो आविसर आनी 59वी ओळ आतां आमी वाचुया. ए दोनया जेजू, म्हज्या ओत्म्याचो स्विकार कर. मोगाळ भावणानो, जेजू पासत जाणें आपणाचो जीव वगडायलो तांचे पासत ताणें सासणाचें जिवीत तांकां दिल्लें आसलें. जायते जाण देवाच्या उतरां पासत दूख आनी त्रास
आयज पुर्यान सोशीत आसात, तरी पूण देव तांकां साडिना सोडिना. तांणी जसो दोनया देवाक मान दिलो त्याच परी तांकां सासणाचें जिवितूय मेवलेलें आसा. एक अशी गजाल आसा, जेन्ना जॉन हज हाजेर क्रिस्ता पासत मरण आयलें तेन्ना त्या सुवातेर हाजीर आसलेल्या बिशपान ताका म्हटलें, तुजो ओत्मो आमी सैतानाच्या हातांत घालता. तेन्ना जॉन हज हाणें म्हटलें, दोनया जेजू, हांव म्हजो ओत्मो तुज्या हातांत सोंपोवन दितां. मोगा भाव भयणीनो, पळयात कितलें ताजें मागणें जालें तें. जायते जाण संवसारांतल्यान मरून गेले. जायते जाणांक दुनियांत जेजू क्रिस्ताच्या नांवा पासत दूख आनी त्रास सोंसचें पडलें. तरी पूण ते भियेले नात आनी त्याच पासत आयज संवसारांत देवाचो वावर वाडत गेलो. तर मोगा भाव भयणीनो, आतां आमी 31व्या आविसराची 7वी ओळ वाचुया. तुज्या मोगा पासत हांव आनंदान भरतलों आनी मुरगडटलों. म्हजें निर्भाग तुवें पळयलें. म्हज्या ओतम्याच्या तळमळ्यांचेर तुवें नदर मारली. मोगाळ भाव भयणीनो, सोरेस्पराक आमचीं संकश्टां खबर आसा. आमच्या जिवितांत केन्ना कितें वायट येतलें हेंय ताका खबर आसा. आनी तें केन्ना पयस करूंक जाय हेंय तें ताका खबर आसा. जेन्ना इस्रायल प्रजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसली आनी त्या सुवातेर तांकां बरेंच दूख आनी त्रास जाताले, तेन्ना तांच्या बोबाटेक देवान कान दिलो. जें कितें मागणें ताणें केलें तें देवान आयकलें. हें आमकां सुटकेच्या पुस्तकांत पळोवंक मेळटा. सुटकेच्या पुस्तकाचो आमी अभ्यास केल्लोच आसा. आनी जर तर तें तुमी परत वाचलें तर तुमकां समजून येतलें देवान तांची काकूट कशी केली आनी इजिप्तांतल्यान तांकां कशे तरेन देवान भायर काडलीं आनी तांकां खंय पावयलीं. ज्या सुवातेर दूद आनी मोव व्हांवता त्या सुवातेर देवान तांकां पावयलीं. आयज तूं आनी हांव जरी देवा पासत दूख आनी त्रास सोशीत आसात तरी आमकां भियोची गरज ना. देवाच्या वेळा प्रमाणें आमच्या जिवितांत जें कितें घडोवंक जाय तें घडून येतलेंच आनी देवाक मानता तसलेंच आमचें जिवीत जावंक पावतलें. स्तोत्राचो 31वो आविसर आनी 9वी ओळ आतां आमी वाचुया. सोरेस्परा, म्हजेर आकांत आयला, म्हजी दया कर. रडोन रडोन म्हजे दोळे सुजल्यात. दुखान हांव बुडलां. मोगाळ भाव भयणीनो, खरेंच हांव जाणां आयज तुमचेरूय जायते तरेचे दूख आनी त्रास आयले आसतले. तुमी व्हडा संकश्टांतल्यान वेता आसतले. पूण सोरेस्पर देव तुमचीं दुखां पुसूंक हाजीर आसा. तुमकां तो दुकानूच दवरचो ना. तुमचें जिवीत तशेंच तो सांडचो ना. तुमकां अनाथ असो तो सोडचो ना. देव तुजी आनी म्हजी काकूट करता. तो तुजी आनी म्हजी दया करता. आनी त्याच पासत आयज ताणें ताच्या पुता वरवीं आमकां सुटका आनी सोडवण दिल्ली आसा. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताजीं भुरगीं आनी आमी ताजीं भुरगींच कशीं रावुया. ताका मान आनी मोहिमा दिवया. तर इश्टानो, हांव जाणां तुमकां जायतें दूख आसा, त्रास आसा. पूण जें कितें तुमकां दूख आसा आनी त्रास आसा, चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. आयजूच चीट बरया, म्हाका कळीत करा. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.